कोविड टायमार खुबशे नर्सिंग आनी कॉन्ट्रॅक्चुअल स्टाफांक GMCन जावं बाकीच्या हेल्थ सर्विसीसान घेतलेले आनी तेन्ना घेता आसतना तांकां तेंय सांगलेलें की तांकां रेगुलायज करतले तेंची जी हें आसा सॅलरी जी आसा ती टायमली इन्क्रिमेंट करतले पण ह्या हितून तें जाल्लें ना आनी तेकाच लागून ते आयज मेळपाक येयले की कॉन्ट्रॅक्चुअल स्टाफ हो एक मोठो घटक आसा आनी तुमी पळयता आसतलो आतां सुप्रीम कोर्टाची पासून एक जजमेंट येयल्ली आसा तितून कॉन्ट्रॅक्चुअल स्टाफांक रेगुलायज करपाचें जे गरज पडटा तांकां रेगुलायज करपाचें असो जजमेंट आसा आनी त्या हितून खंय ना खंय हांकां जे कॉन्ट्रॅक्चुअल स्टाफ आसा जावं कोवीड टायमाचेर कोवीड वॉरियर म्हणटा तुमी पळयता की चीफ मिनिस्टर सदांच म्हणटालो की कोवीड वॉरियर जे आसा तांकां आमी पयलो सपोर्ट करताले पयलू तांकां आमी रेगुलायज करताले तशेंच हेल्थ मिनिस्टरानूय स्टेटमेंट केल्लें आसा हेजे पयलू तशेंच PMन प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीनूय स्टेटमेंट केल्लें की कोवीड वॉरियरांक पयलू प्रायोरिटी दिवपाक जाय म्हणून मात अशें दिसून येता की ह्या सरकाराक त्या कोवीड वॉरियरांचे पडलेलें ना आनी तेकाच लागून तांकां अशेंच दवरल्या सो तेंची मागणी एकूच आसा की तांकां रेगुलायज करपाचें आनी दुसरें तेंचो जो सॅलरी स्ट्रक्चर आसा तो एज पर रेगुलायज सॅलरी स्ट्रक्चर मेळचो तांकां. थँक्यू.